दिसपटी उतर आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 18 तारीख 2024. सो जावन आसा मेंड्रो. जो हांव आवेसवर एक आनीक वोड 29 अशें म्हणटा. दुसऱ्या दिसा जुवान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनीक म्हणलें, पळयात, हो देवाचो मेंड्रो, संवसाराचें पाप काडटा तो. जुवान बाप्तिस्तान पळय देवा कडच्यान ही प्रकाशणी आयली. जेन्ना जेजू क्रिस्त ताजे लागीं येता पळय तेन्ना तें ही प्रकाशणी जावन आसा पळय. जेजू क्रिस्त हे कोण सादारण न्हय, पूण तो देवाचो मेंड्रो जावन आसा म्हणून. आनीक जो ह्या संवसारांत आयला मनशाचें पाप काडूंक, ह्या संवसाराचें पाप व्हरोंक. वय तोच जावन आसा देवाचो मेंड्रो. ताणें आपल्याकूच भेटोवन दिलो आमचे सगल्यांचे, ह्या संवसाराचें, आख्ख्या संवसाराचें पातक तें काडच्या खातीर. आमी उत्पत्ती सान प्रकाशनीक पासून आमी पळयता ती सुवात, ती मेंढऱ्याक जायते कोणें आसा. आनीक पयले पेद्रूंक बरयल्ली चीट आवेसवर 1:18-19 अशें म्हणटा, तुमी तुमच्या पुर्वजांक कडची पोळक्या जिविताची चाल घेतलोली ते चालींतल्यान देवान तुमकां सोडल्यान, न्हय कसल्या विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपे वो भांगारा वरवीं, पूण निश्कलंक आनीक खोतावीन मेंढऱ्याच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं हाचो उगडास दवरात. ह्या संवसाराची बुनयाद घालचे आदींचानूच ताका स्थापीत केल्लो. जोरी तर तुवें तो जेजू क्रिस्ताची सारकी वळख तुका तर जाणा जावंक जाय जाल्यार, वा तुका आसा जाल्यार तुवें हें जाणा जावंक जाय कितें कसो पळय ताका हे संवसाराची रोचून हाडच्या पयलेच ताका पयलोच स्थापीत केल्लो. आनीक हें जावन आसा कितलें व्हरतें अजापाचें ही जाणवाय. आनीक पवित्र पुस्तक म्हणटा की तो शासनाचो आनीक सुरवातेकूच संवसार घडचे आदीं तो ताका स्थापीत केल्लो, ताका वेंचून काडलो. मुंडेचें पुस्तक आवेसवर 8:22-23. जेजू जावन आसलो देवाचो मालकोडो पूत. आनीक मुंडेचें पुस्तक आवेसवर 8:30-31 अशें म्हणटा, हांगा जेजूची जाणवाय जेजू पळय ती जाणवाय जावन आसा ह्या संवसार रोजच्या वावरांतल्यान. थिंगासर अशें बरयलां 30. तेन्ना एका हुशार वस्तादा वरवीं हांव ताच्या सांगाता आसलीं. दिसपोटी ताका संतोश बरीत करतालीं. सगळो वेळ ताच्या मुखार खेळटालीं. ताणें रोचलेल्या संवसारांत खेळटालीं. मनशाच्या पुता दुवा मोदें आसूंक हांव मुरगडटालीं. ह्या संवसार रोजचे आदीं पासूनच जाणवायची हांगासर वर्णन केला तो जेजू क्रिस्त जावन आसा पळय, जो बापा सांगाता ताच्या हाजीरपणान आसलेलो. आनीक तो मनशाच्या पुता दुवा सांगाता पळय संतोश बरीत आसलो अशें थिंगा बरयल्लें आसा. अपोस्तल जुआंव अशें म्हणटा पळय, जुआंव आवेसवर 1 आनीक वोड 1-3. उरोंबाक सगळे रोचणे आदीं सोबद आसलो, आनीक सोबद देवा सोबें आसलो, आनीक सोबद देव आसलो. उरोंबाक तो देवा सोबें आसलो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात, आनीक रोचलोल्या वस्तू मदें ताचे विणें रोचून आयलें कांयच ना. आनीक अपोस्तल पावलून पासून हीच पळय घडणी जी आसा पळय ती कोलोसकारांचे चिटीन आवेसवर 1 आनी वोड 15 आनी 17 थिंगा पासून तशेंच वर्णन केल्लें आसा. स्वर्गार पृथ्वेर दिसोन आसलोल्या देवाच्या जेजू खरो जिवो रूपकार रोचना मोदलो तो मालगडो. स्वर्गार पृथ्वेर सगळे रोचनाक दिसतात आनी दिसोनात त्यो. कोणूय त्यो जावं राजा, प्रधान, अधिकारी, अधिपती ताचे वरवीं रोचून आयल्यात. आसा तें सर्व ताचे वरवीं आनीक ताचे खातीरूच रोचला. कसलीच रोचना रोजचे आदीं तो व्हरतोता
सगळ्या रचनांक एकठांय करून आपूण एकलो सांबाळून दवरता. आनी त्याच वेळाचेर आमी अशें म्हणूंक जाता पळय तो जावन आसा पळय देवाचो पूत, ताका पळय वेंचून काडलो ह्या संवसाराच्या पळय बुन्याद घालचे आदींच, आनी त्या पासत ताका तें नांव फावो जाल्लें आसा. जो मेंढरो ह्या संवसाराची जो मेंढरो बलिदान जालो ह्या संवसाराची बुन्याद घालचे आदी. देवाच्या भुरग्यानो, तोच जावन आसा पळय तो मेंढरो तुज्या पासत बलिदान जालो. त्या पासत ताच्या वरवीं तुजी पातकां भोगसल्यान आनी तुका एक बरो फुडार आनी एक बरोसो आसा. आमेन. नियाळ कोर प्रकाशाचें पुस्तक 21:23. शाराक सुर्याचे वो चंद्रिमाचे उजवाडाची गरज ना, कित्याक देवाची मोहिमा ताचेर आपलो पोरजोल घालता आनीक मेंढरो ताचो दिवो. आमेन. सकाळचें वाचप नेहमायाचें पुस्तक 22:10-11 आनी सांजचें वाचप 2 इतिहास 22:4-1-22. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.